पावस चालू जाल्ल्यान सोबीत सुंदर पर्यावरण आणि सगळीकडेन पाचवेचार वातावरण पळोवपाक मेळटा। शेतकारांनी शेतां रोवपाक सुरवात केल्या। नुवे शेतकारांनी पडींग शेतां रोवपाचो यत्न चालू केला। ताणे फुडें सरून हो वावर हातान घेतला। पळयात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावताचो हो खासा रिपोर्ट। आज ह्या दिसांनी जो पावस पडलो त्या पावसाक सगळी शेतकारांक सध्या धासूद जाले कडेन आसा आनी तो म्हणल्यार शेत रोवपाचें। तुम्ही जाणातले जी शेतां जुना रोवपा आसली आतां ऑगस्ट पावलो आनी आज ऑगस्टा 1 तारीख आनी आज 1 तारखेच्यान ही शेत रोवपाक थोड्या शेतकारांनी स्टार्ट केले कडेन आसा। आनी स्टार्ट करपी म्हळ्यार तुमी जाणा आसतले की नुवें हो गांव शेतकारांचो गांव आसलो, पूण नुवें हांगा जी शेतां आसा ती सगळीं पडन दवरली आनी ती रैन जाले आनी ह्या रैन जातरीक ती शेतां तशी उरली। पूण आज खंय तरी थंयची जे लोक आसात हे एकट्यान आनी फार्मर्स क्लब केलो आनी आतां तेणी स्टार्ट केले कडेन आसा। आनी आमी मागतात की सरकारान तांकां फूल तेंको दिवचो आनी तेंची शेत जी आसा हेजे मुखार आनी पडंग आसा ही सुद्दां रोवपाचो तेंचो प्लॅन आसा। आनी हेजे खातीर सरकाराचो सपोर्ट जाय, एग्रीकल्चराचो सपोर्ट जाय, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हांकां बरो सपोर्ट दिवचो आनी तांकां जें कितें लागता हेची तुमी तेंची भरपाय करची म्हणून मागतात। पळयता ही जे शेत रोयता आमी आतां 45,000 स्क्वेअर मिटर तेणी बूक केला। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची मेकनायझेशना अंडर एक स्कीम आहा कम्युनिटी फार्मिंग, सो तांकां फार्मरां ₹1.40 ते आमी शेत लावन दिता। नॉर्मली इंडिविज्युअल जेन्ना पळय बूक करता तेन्ना ₹1.75 घेता, पूण 5 शेतकार समजा एक कडेन येता तेन्ना तांकां आमी ₹1.40 करून दिता। सगळी नर्सरी आनी सगळें जें प्लांटींग आहा तें आमचें। सो फार्मरान फक्त बूक करपाचें, शेत रेडी दवरपाचें आनी तो हो तेजो फायदो घेवपाचो। अशें करून समज फार्मर मुखार सरत जाल्यार फेलो लँड पळय जी आहा आमची गोंयांत ती आमची परत हितून बॅक अंडर कल्टिवेशन येतली। आनी जे भशेन येवसनान सांगला ही जी मायक्रो इकॉनॉमी आहा तितून सगल्यांकूच फायदो, ट्रॅक्टरवाल्याकूय फायदो, शेतकाराकूय फायदो, मिलवाल्याकूय फायदो, हार्वेस्टराकूय फायदो, फर्टिलायझर विकता तेकाय फायदो। आनी जेन्ना अशें प्रोडक्शन वाडटा तेन्ना इन्फ्लेशनूय आमचें देंवता। फेलो लँड जी पळय आहा ती कल्टिवेशनां हाडटा म्हणून। सो हे फावट तेंगे गेले मातशें डिले जालां पावसा लागून, बट आमचें आतां आमी स्टार्ट केलां। जया पीक सद्या आमी तितून प्लांटेशन केलां। कसलें पीक आतां हें करता? जया वरायटी। हय, जया वरायटी। आनी ते सायडीन जेन्ना आतां वांयगणां ते सायडीन ते ज्योती घालतले रस्त्याचे ते सायडीन। तुमीच लास्ट टायम तो कवर केल्लो पळय। हें शेत बंद आसलें आनी अशींच खूब शेतां नुवें बंद आसा आनी बंद आसली। तितूंत आमी गेले लास्ट 3 वर्सां म्हणल्यार आमी एक 4.5 लाख लँड आमी सगळे फेलो लँड आसले पळय कल्टिवेशनाचेर हाडपाक प्रयत्न केल्लो आहा आनी सक्सेसफूल जाले आमी। आतां हे पावटी हो लँड आमी टार्गेट केल्लो। दीस इज एप्रॉक्सिमेटली अरावंड 1 लाख लँड, आउट ऑफ वीच वी हॅव स्टार्टेड द कल्टिवेशन। म्हणजे हो ही जमीन पळय आहा ती खूब वर्सां शेतकारी सांगता की अरावंड 8 ते 10 वर्सां बंद आसली। आनी आमी एक मनान घेयलें की हें शेत हे पावटी आमी टार्गेट करुया आनी हें शेत लोकांक उत्पन्न करून सपोर्ट करुया। आनी म्हाका दिसता फार्मरांनी फुडें येवपाक जाय, कित्याक देर इज सो मच ऑफ मॅकनायझेशन वीच हॅज टेकन प्लेस। आनी आमी सदांच म्हणटा की वी हॅव टू सेव गोवा म्हणून, पूण हांव सदांच आय एम पुटींग अ स्कूल ऑफ थॉट की गोंय तरी सर्वायव करतलो जाल्यार पयलो टार्गेट आमचो जी पळय शेतां फेलो आहा ती पयलीं उत्पन्न करपाक जाय। द गव्हर्मेंट शूड टार्गेट एवरी विलेज सर्टन अमाउंट ऑफ फेलो लँड हॅज टू बी ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन। म्हणजे ल्हान इकॉनॉमीज ह्यो दे कल्मिनेट इंटू बिगर इकॉनॉमी। जेन्ना पळय प्रोडक्शन वाडटा सगळे वाटेनी सगळे मायक्रो इकॉनॉमी चेन वाडटा, लोकांक ल्हान बिजनसवाल्यांक फायदो जाता। सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की फेलो लँड हॅज टू बी ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन, एग्रीकल्चर आउटपूट शूड इन्क्रीज। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।